एन अवेअरनेस करपाचे आमगे पादी घरा गेले काय ते जाता हुई किते वाईट जाता हुई किते बरें जाता आमगे पादी घरान ही दोन उतरां म्हणली लोकां मुखार की बाबा आमी आमगेले गांव राखपाक मुखार सरपा जाय म्हणून सगळी लोक आयकतली. सो हे इगोजीन हे अवेअरनेस आसपा जाय आमगे एनवायरमेंट सेफ करपाचे सारखे फादर. सो म्हाका दिसता आजकाल फादरांनी सांगपा जाय की पण एक फाट चल जाल्यार मागीर फादर नाच जाता एनवायरमेंट कित्याक कातल रे म्हणून चल जाल्यार. सो म्हाका तो आमगे फादरा लागीं जे प्रत्येक कडेन आमगे पाद इगार आहाय पाद कूर आहाय जेन्ना ते शर्माव सांगताय there has to be two lines to protect our environment for our future generation. So आमगे पाद इगारा लागीं म्हाका दोन उतरां सांगता. हांव हांगा आयला जेन्ना म्हाका कळलें हांगा जमात आसा म्हण आमळ्या वयतलो उलोवंक म्हण येवंक ना हांव पण म्हाका उलोवंक दिलो देव बरें करूं. म्हाज्या मनांतलें कितें सांगूंक फाटीं हांव बाणावले उलयलां आनी सगळें तें व्हायरल जालां. हांव तें रिपीट करिना. तूं म्हाजें नांव घातल्यार मेवतलें तुमकां कितें उलयलां तें. म्हणटच आमी जाणा आमी हाचेर निशेध मारता हांव 39A आनी जेन्ना विरेश आनी बोबाड केलो जायतो बोबाड जालो निशेध मारलो सगळ्या MLAंचो मेळोंक ना सपोर्ट मेळोंक ना पण तांकां फाटल्यान आसतले आडावपाक सरकार मेजॉरिटी आसा न्हू सो तांकां पावर आसा वगे रावचें पडटा. पण काळजान तांकां दिसता आसतलें की वांकडे म्हणून तरी आसतना वगे रावले आसतले थोडे उठले. पण प्रमोद आमचो तो सीएम न्हयच सांकडेचो पूण तो आख्या गोंयचो सीएम तो चीफ मिनिस्टर तो पूण ताणें आपल्या कॉन्स्टिट्यूशन 39A नाका म्हणून सांगलें. म्हणटा आख्या गोंय आसून तो जाणा ते वायट म्हणून वायट जाल्यार आख्या गोंयाकूय ताणें निशेध मारूंक जाय आसलो सीएम कसो. हें हांव रावता. दुसरें हांव चड उलयना तुमगेल्या शर्माव जालो म्हणटलें. ओके तेणी जायते उलयलात आनी जायते उलोवचे आसा. भाव भयणो शेतां कोणाची आमची. आमकां शेतां जाय आमकां दोंगर जाय गोंय आमचें ल्हान आनी हें तर आहा तें जाल्यार काबार जातालें सगळ्यांक. सिंगापूर पासून ल्हान कंट्री पूण थिंगा शेतां आसा दोंगर आसा सगळें तेंच्यानी कोणी क्रिएट केला पण तें सांबाळटा. आनी आमी आमकां दोंगर जाय शेतां जाय. शेतां दोंगर कशें उरपाक जाय ते आमचे लंग्स कशे तशी शेतां जाय. आनी शेतां कोणाच्या हातान आसली गांवकाराच्या हातान आसली कम्युनिटी म्हणटा कम्युनिटी म्हणटा. आनी ती शेतां कोणाक दिल्ली लोकांक दिल्ली. कित्याक दिल्ली पाड घालपाक वय रोवपाक दिल्ली. दॅट इज डेव्हलपमेंट. दोंगर आहा ते काडना चुन्ना हे काजू दॅट इज डेव्हलपमेंट. दोंगरार जावप शेतान शेत रोवप आमचोय गुन्यांव आसा. आमी शेतां रोयनात. आमी शेतकार म्हणून बोलले हे शेत म्हजें शेत तुजें म्हणूनच उरले पूण शेतां रोयनात. आतां आमचो मारियान उलयला हांव सांत आसलो आनी फादर बिस्मार्क बीन जायतो सपोर्टीव आसलो. आमी शेतां रोयलीं 30 वर्सांनी 5 लाख स्क्वेअर मीटर. We did the community farming and it was a great success. हांव तुमकां उलो मारतलो कुमदिदादीन बीन हे असले ते कित्याक नॉन डेव्हलपमेंट एरिया करता कित्याक आमी कांयच ना थिंगा कांय डेव्हलपमेंट ना. शेतां इज जेन्ना शेतां रोयता दॅट इज डेव्हलपमेंट. घरां बांदप दिस इज नॉट डेव्हलपमेंट and to destroy the environment or environmental degradation is not development. आमकां झाडां जाय आमकां दोंगर जाय शेतां जाय आमकां शेतकार जाय जेवण जाय. आनी आमकां दिसता की आयज आमी सगळे लंडन गेल्या आमचे कडेन पयशे आसा शेतां कित्याक रोवपाक जाय. आमच्या तांदूळ विकते घेवं येता असलें आमचें धरण जालां मन जालां. तरीकूच चुलो मारता तुमकां जाय शेतां तुमची शेतां म्हणटा आमची शेतां रोयात. स्टार्ट लॉस पासून पडटले पळो आमी फुडले पिळगेक दवरतले
आमच्या पूर्वजांनी शेतां रोवन आमकां दवरल्यात आयज ती आमी तो रोयना आमचे पिळगेक आमी दवरचे नात फुडले पिळगेक आमी आयज ताचो उपयोग करून फुडले पिळगेक आमी दवरूंक जाय आमटो इतले सांग उलयता आनी कुमडेदानीन वावुरचे आनी पंचायत बी कोण आसात ते गांवच्या खातीर ह्यो सर्वंट तुम्ही सेवा करपाक जाय ते तुमच्या गांवची लोकांची सेवा करपाक जाय न्हू लोकांनी तुमची सेवा करपाक आणि दुसरी गोष्ट आमीच जायते फावटी हे आमचे जमीन विकतात हे भाट म्हजें हे शेत म्हजें म्हाका जाय तशें हांव विकता म्हाका जाय तशें म्हज्यान इलिगल करूं येता म्हज्यान जाय तशें करूं जाय हे तुजें म्हणते म्हज्यान कितेंय करूं येता ना जे कितें आसा सारकें लिगल ते जोड एकल्यान करपाक जाय वी हॅव बी डू वॉट इज लिगल नो जायते आमी गुन्यांवकारी करता एका पण आमीच वस्तू पाड घालता आमी दुसऱ्यांक विकता बायलांक विकता आमी ते सामाजिक कितें आसा आमकडे हांव तूं भाटकार ते सांबाळुया ताचो उपयोग करुया आनी लेट अस डेव्हलप आवर गोवा थँक्यू थँक्यू फादर मागता आमगे आरती आमगेले गांव बोईन शी हॅज बीन अ एक्स पंच ऑफ आवर विलेज सो आय वुड रिक्वेस्ट हर टू से फ्यू वर्ड्स ते एकले आसोता गांवां कितें जालें जाल्यार हूंय वयत थिंगसोन म्हज्या फाटल्यान उलमाल जाल्यार आरती यो गो म्हण जाल्यार शी कम्स अलोंग विथ मी हांव तेज्या पयलें मागोता सगळे लोकांक मातशें भायलें न्हू एश कोन्न मातशें हे सायड हे दिसती पळय तुमी मातशें आडकोडी जातली मातशें सगळीं आनी मातशें भोगले हे न्हू तूं थिंग रावलो हांय मातशें भोगले they also have to shout and volume बी ऑल करूं पडटा मातशें ये रे बाबा मातशें भितर ये रे मातशें भोगले मातशें प्लीज come inside मातशें come closer so requesting Aarti to say few words pleasure well मानेस्त सोयरे सगळे हांगा हाजीर आसलेले आनी सगळ्या आमच्या गांवच्या भावा भयणांक आनी पयसच्यान जायतीं जाणां दिसती पडटा पयसच्यान जायतीं जाणां आयिल्ल्यान सगल्यांक तुमकां देव बरी सांज जावंक देता आयज हांव तुमचे भाशेन सामान्य मनीस आयज हांवूय कन्फ्युजनान पडलां NDZ आनी NDA हे कितें NDA हांव जाणा आसले आनी हांवें जायते वाचलाय ते प्रमाणे नो डेव्हलपमेंट झोन म्हणजे गव्हर्मेंटान हो एक हे दिल्लो आसा NDA वेर दे आर सपोज टू प्रोटेक्ट आमची दोंगरां न्हंयो आनी आमचे शेतां हे प्रोटेक्ट करपाचो हो कायदो पूण आयज आमी हांगा सगळीं आसात सगळ्यांक म्हाका सांगोंक जातोलें फिडॉल सगळे कडेन वयता दोंगर कातोता झाडां कातोता NDZ फॉलो करतात वय फॉलो करतात NDZ तुमकां गवंक ना हांवें कितें सांगलां तें NDZ आनी NDA कितें तें NDZ फॉलो करता गव्हर्मेंट वयल्यान सपोर्ट करता झाडां कातरूंक दोंगर कातरूंक आमचे फिलिंग करूंक माजोड्डे गांवान अराउंड 15 days बॅक फिडॉल येवन स्क्वॉड हाडलो स्क्वॉडाक दाखयले शेतां फिलिंग करतात म्हणून पूण कितें जालां कांय ना लोक खंय आसा ना विरेन बाबान म्हणले पंचायत धीरे ओके सॉरी म्हणले तेणे की पंचायत आमची पंचायत फकत जाणा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ग्रामसभा घेवपाक आमच्या गांवान ग्रामसभा जायना एक्सेप्टेड माजोडकार जाणात येस कित्याक तांकां फकत बजेट पास करूंक जाय आनी बजेटूय तें जाल्यार एक तितूंतलो बजेटांतलो आयटम सांगता तुमकां कितें तें जाल्यार फिडॉलान म्हणलें फिडॉलान आमकां सांगलें की आमकां सांगतात कोर्टान वचात
कितेंय डिस्क्रिपन्सी आमचे सारखे जावंक ना तेंचे नोटीस काढल्यार ते आमकां सांगता जाय ते कराय कोर्टान वसाय कोर्टासन हे कराय आमी कोर्टान वयता आमी आमचे पयशे मोडटात आनी पंचायत तेंचो ऍडवोकेट रिप्रेझेंट करता ते खंयच्या पयशांनी पंचायत पयशांनी तर हे पंचायत इज ऍक्च्युअली allowed to spend ₹1 lakh on legal advice or advocates per year. पण आमची पंचायत बजेट करता अराउंड 9 lakhs. म्हणजे ते सदांच तुमकां धाडटले कोर्टान वसाय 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 आमकडेन पयशे आहा आमकडेन बजेट पयशे आहा आमी ते हे करतले. आनी कोणें म्हणलें स्विमींग पूल आमी स्विमींग पुलाक पंचायतीन रिप्रेझेंटेशन दिल्ले आहा कित्याक एक कोणेन आमी स्विमींग पूल बंगलो प्रोजेक्ट ऑपोज केल्लो तेन्ना डेप्युटी सरपंच आहलो डेप्युटी सरपंचान सांगलें ना लोकांक उदक येयना म्हूण म्हाका खबर ना तो माजोर्डा गांवांत रावना बरें तेका लागून आमी रिप्रेझेंटेशन दिल्या उपरांतूय आजुनी फाटाफाट स्विमींग पूल आहलोले बंगले पास जाताय तर आता हे एनडीझेड आणि एनडीए हितून आमी कन्फ्यूज जावंक जायना एनडीझेड एक आसा की जे आमी दोंगर हे प्रोटेक्ट करपाचो हे आहा एनडीए कितें एनडीए इज नो डेव्हलपमेंट एरिया नाव नो डेव्हलपमेंट एरिया आणि नो डेव्हलपमेंट झोन हितून फारशे कांय प्रॉब्लेम हे ना डिफरन्स ना आणि हे फकत आमकां लोकांक तुमच्या आणि म्हज्या भाशेन लोकांक कन्फ्युजन करपाचें हे कन्फ्यूज करपाक तेणे हे सगळे टर्म्स हे करता आनी मागीर ती पोतून कन्वर्ट करतली मागीर डेव्हलपमेंट जातलें तितून तर आमकां हे एनडीए नाका 39A नाका वाय ओनली विरेशान प्रोटेस्ट केला म्हणून विरेशाच्याच कॉन्स्टिट्युएन्सी 39A स्क्रॅप केला आम्ही गोंयकार न्हू आमकांय स्क्रॅप करूंक जाय तर आमी आतां फुडें वचून प्रोटेस्ट करचें पडटलें सो जागृत जायात जागे जायात सगळे एकठांय जाया आनी आमी चलया फिडॉल आसात आमच्या मुखार ताच्या फाटल्यान आमी वचया थँक्यू थँक्यू आर्टिस्ट आमगेल्या अनेक एक्टिविस्ट येयला जरीना हू इज अगेन who has always been there with us, environment safe korpak. So thank you Mutta for being present and being a part of agitation or protest. Magta amcha Mahesha Lagi, he is a senior most activist and who has always been with us. So Magta don utra sangpak Mahesha Lagi. And one more thing, not forgetting, तू हांसतली हरे तो उलयता आसतना but it does make sense what he talks. So just तो jokes मारपा मात म्हूण हांसत रावचें but तो उलयतें तकलेन दवराय. हांगा मायचेर बशिल्ले सगळे मानेस्त भावांनो आनी भयणीनो म्हजें नांव महेश नायक आनी हांव गेल्ले 25 वर्सां तुमकां सांगता लोलया मैदानाचेर एकलोच मिटींग घेतालो असो हांगचो लोक जातालो आनी लोक म्हाका पिस म्हणटाले हो एकलो मिटींग कितें घेता काय म्हूण आनी आज लोक म्हाका सगळे पेपराचेर राजयताचेर म्हणटात 25 वर्सां पयलीं कितें सांगताले ते आज आमकां दिसून येता की हांव शाणो पिशे आमी म्हणून ही परिस्थिती सांगता तुका भावानो हांवें लोकांक तेन्ना सांगिल्लें आमचे फाल्यां नात्रांक आंबो खंयचो काय म्हूण आमकां दाखोवपाक मेळचो ना काजू झाड दाखोवपाक मेळची ना बोर दाखोवपाक मेळची ना पेरां दाखोवपाक मेळची ना काण्ण दाखोवपाक मेळची ना तर कित्याक हे सगळे कटिंग जाल्ले आहा विचारतलो कोण ना तूं जाणा गोंयांत आफ्टर लिबरेशन टीसीपी म्हणजे डिपार्टमेंट नाशिल्लें विलेज पंचायत नाशिल्ली सगळे बरे भशेन चलताले कायदो बिदो सगळे पाळटाले जेन्ना टीसीपी डिपार्टमेंट आयले तेन्ना सगळे इलिगल प्रॉमिस जाले टीसीपी डिपार्टमेंट केल्ले कित्याक इलिगल जायना जावपा जाय म्हूण टीसीपी डिपार्टमेंट केल्ले
पूण सगळ्यान चड स्टार्ट जालें TCP डिपार्टमेंट जातकच. तश्यो ज्यो विलेज पंचायत पयलीं नाशिल्ल्यो, पयलीं आमच्या भुरगेपणान एजिदोर म्हणटा आशिल्लो, तो एकलो सगळो गांव कंट्रोल करतालो, तुमगे जाणटेल्यांक विचारता. आनी जेन्ना ह्यो पंचायती जाल्यो तेन्ना हे सगळे पाड पडले आनी गांव काबारपण केला, TCPन केला आनी पंचायतीन केला. हे तुमी गट लक्षांत धरात आनी दोळ्यांनी पळय. हांव सरळ उलोवपाक मनीस हांव भिवपी न्ही. हांव असो लोहया मैदानाचेर उलयपून म्हाका 2-3 फाट भितर उडयलो. हो पळय अनाकले आमगेलो राजाराव काशी आसा आनी अनाकले देगत ताणी म्हाका भायर काडलो. हे सांगतो तुमकां आनी हांव गडगड करत, हांव भिवपा मनीस न्ही. एकच सांगता, युनिटी करात. आमचे मदीं कितें केसां आसा ती कुशीन दवरात आनी युनिटी करात. ताका कितें जालें तुमी धांवन वचात, तूं कितें जालें ताणें धांवन येवपा जाय. आनी जर आमचे भितर जर आमी फोडाफोड केली जाय आमी काबार जातले. काबार जावपाक दिवपा जायना. आज TCP भितर जादू जाता. जादू जाणली तुमी जादू म्हणटले. शेतां हाती घट जाता, दोंगर हाती घट जाता, तळे हाती घट जाता, थंय पळय व्हाळ व्हडलो आहा थंय घट जाता. हांव सरकाराक आनी हांगा विचारता, अरे व्हाळाचेर घट जालें तर उदक वतलें खंयच्यान? दोंगराचेर घट जर जालें जायत दोंगर उरतलें, आमकां उदक खंय मेळटलें? पावस कसो पडटा? दोंगराचेर झाडां आसा ताका लागून हो सगळो पावस पडटा. दोंगर मेकळे केन्ना पावस मेकळो जातलो? ही कॉमन सेन्स ना. हांकां फक्त जे पळय एखाद्याचेर बसतात फक्त पयशे करपाचे खबरो करतात. आनी गोंया भावानो एक आहा TCP ची डेफिनेशन तुमकां खबर आहा? TCP म्हणजे टोटल करप्ट पर्सन्स. टोटल करप्ट पर्सन बसल्या तितले करप्ट. आनी तातूंत जो पळय चीफ टावन प्लॅनर आहा न्ही तो व्हडलो करप्ट मनीस. तुका सांगता, बानोड्या गांवांत कन्वर्शन सनद दिली हांगा आनी ताणें बिल्डींग बांदली खंय जाणली गडजे कडेन. 1 मीटर दोंगर कट करपा परमिशन दिली आनी ताणें कट केलो 300 मीटर दोंगर. 300 मीटर आयकून घ्या. हांवें सगळे फोटो बिटो मारून सगळे TCP मिनिस्टराक दिले, हाका दिले, ताका दिले आनी निमाणी काडले. आनी हांवें टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग बोर्ड आहा त्या बोर्डाक व्हरून दिले. आनी ते टावन एंड कंट्री बोर्डाक तेन्ना कोण आशिल्लो मिनिस्टर? आमगेलो हो मिनिस्टर आशिल्लो फॉर्मालीन विजय सरदेसाय. तो मिनिस्टर आशिल्लो. हांव ताका वचून मेळोन ताका सगळें सांगलें. ताणी इन्स्पेक्शनान हाडलें. इन्स्पेक्शनान जर धाडलें जायत सगळें हांव कितें सांगतें कितलें खरें. पूण कितें आहा तागडे 2 दाले आहा. तागे दाल्या पयशे पडले तें सकयल देंवलें आनी मुगेले वयर सरलें आनी मुगे केस ताणें भायर उडयली. आनी ताणें 300 मीटर दोंगर कट केलो आनी सगळे व्हाळ बी सगळे काबार करून व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट बांदले आनी ह्या विजयान भरपूर पयशे केले. आनी हो आतां हें करपा जाय तें करपा जाय तें करपा जाय म्हूण सांगता. आनी प्रत्येक जो पळय मनीस TCP तो मिनिस्टर येता तो सगळे गोंय पाड घालता, पयशे करता आनी तोंड घेवन वता. पूण एकच तुमकां सांगता, आमगे गोंयांत देव आहा तो पावरफूल आहा. तो देव तांकां सोडपाचो ना. ताळयांक गडगड करात. तुमी लोकांक फटयल्या जाता पूण तुमी जेन्ना देवाक फटोवपा जावचें ना हें तुमकां सरळ सांगता. आज गोंयांत कितें जालां? गोंयकारां व्हॅल्यू आहा. तूं असो वच आनी रस्तो चुकलो म्हण एकल्या विचार बडो वचपा रस्तो खंयचो काय म्हण. मेरे को मालूम नाही म्हणटा. झेरॉक्स काडपा वच, मेरे को 2 कॉपी दे म्हणटा, ना तो काडना. ही आमगे गोंयची परिस्थिती जाली. आमी गोंयांत झगडटा, आमची गोंय आमकां जाय, आमची कोंकणी आमकां जाय. पूण सरकार कितें करता तें पळय. सरकाराक आमचे गोंयकारांचे पडून वचूना. सरकाराक एकच पडलां, गोंयकारांनी पासपोर्ट करपाची, लंडना वचपाची आनी तांणी गांठये हाडून तांच्या पुस्तकांक पयशे करपाचे. हें चलिल्लें आहा. गेल्ले 20-25 वर्सां हेंच चल्लां. तूं जाणा तूं मडगांव बाजारांत वच, पणजी वच, हांगा वच, थंय वच, आमगे गोंयकार उलो मारल्यार दिश्टी पडना. म्हाका मरे सकाळ फुडें पासये वता सुनावान काय पासये वतात. आमसोना लोक मिसा वचतो मेळटालो, गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग म्हणटाले. आतां 1 वर्स जालें गुड मॉर्निंग म्हणपाक कोण वाटेर मेळना. आनी मेळटा तितले मरे अशें करून तंबाखू सोडपाचें असता हाता धरून. अशें करून तंबाखू सोडपाचें सगळे. गुड मॉर्निंग म्हणपाक आमी आतां विसरले. ही परिस्थिती जाल्ली आहा. म्हणटकच गोंय जेन्ना पळय गोंयकार पण जर सांबाळपाचो जायना जाय आमी हें गोंय अशें करून दवरून फायदो कांय जावचो ना. आमी एकूच दवरपा जाय. आतां 39 हे एक जालें. दुसरें 17(2) म्हूण एक सेक्शन आहा TCPचें. तो दोंगर कट करपा दिता. तो दोंगर कट करपा दिता आसतना इल्लोसो दिता आनी कट व्हडलो करता. ताका ती पर्संटेज मेळटली जाली.
कन्वर्शन जाणाची माझी तुका सांगता समज कन्वर्शन जाणार तू 1 लाख स्क्वेअर मीटर करता न्ही त्या थंय टीसीपी मिनिस्टराक एक मिटरा फाटल्यान अमके पयशे दिवपा जाय तो रोखडें तुका कन्वर्शन करून दिता ना जाल्यार तुगे फायल कशी जालना ही परिस्थिती जाल्ली आहा तुम्ही जाणा खंयच्याय गव्हर्नमेंट ऑफिसान जर तुम्ही कितें एप्लिकेशन घालें एप्लाय जर केलें जायत एप्लाय नो रिप्लाय येना पूण तूं टीसीपीक जर कन्वर्शना जर एप्लाय करत रोखडी रिप्लाय येता ही परिस्थिती जाल्ली ही परिस्थिती चेंज करपाची जाय आज सकयल गोंयांत पळय बिल्डींग जाल्यात सेटबॅक ना तुका एक सांगता